सो गायज फायनली तुमकां दाखयता हांवें कितें कितें हाडलां तें हांगसरल्यान खंय म्हणटा तें मुर्डेश्वरसान नेक्स्ट इयर शिवरात्रेकूच गेल्ली हो पळया फोटो. हॅलो एवरीवन, वेलकम बॅक टू अनदर ब्लॉग ऑफ गोवन फॅमिली फायल्स. सो लास्ट ब्लॉगान पळयला आसता तुमी आमी मुर्डेश्वर गेल्ली आनी येयली, मागीर हांवें ब्लॉग काडूना आनी सामकें जाम जाल्लें. राती आमी मागीर पावली 9:30 सुमार पावली आमी घरा. मागीर फ्रेश बीन जाली, मागीर जेवली न्हिदली आनी आतां सकाळीं आतां जालें 11:15 आनी आयज म्हटलें हांच्या स्कुलान पावपाना म्हणून लास्ट मोमेंटाक 8:30 ताका उठयला, पोळे 2 काडले आनी दिले आनी खालें तेणें. मागीर गेलो स्कुलान. आतां जालो 12 सुमार हाडपाचो जालो. सो आमगेर कुल्ल्यो हाडलेली दिसता, त्यो तश्योच उरल्याक सद्या फ्रिजान दवरलेल्यो उजरोवन बी निवळ करून. सो आयज त्यो कुल्ल्यो करपाच्यो आसा आनी म्हाका कुल्ल्यांचें म्हाका तितलें कळना. सो ती सांगता तशें हांव रेसिपी करता, तुमकांय बीन दाखयता, तुमच्या वांगडा शेअर करता. कशी जाली ती म्हाकाय खबर ना. सो हांवूय बीन व्हिडिओ कित्याक काडटा, म्हाकाय मागीर नेक्स्ट टायम करपाक मेळटली न्हू, ताका लागून हांव व्हिडिओ काडटा ते. सो कुल्लें आयज कुल्ल्यांचें सुकें ना, कुल्ल्यांची अशी शाकोती कशी करतली. सो मायन सांगला तशें हांव रेसिपी करता. सो तुमी बीन पळया आनी तुमचे ओपिनियन सांगा, तुमी कशी करता ती. जर सारकी जावना जाल्यार तुमी बीन कितें आनी एक्स्ट्रा कितें घालता तें सुद्दां सांगल्यार जाता म्हाका. सो सगळ्यां पयलीं जी आसा सोय भाजून घेतली बरी आनी ह्यो पळया कुल्ल्यो इतल्यो आशिल्ल्यो उजरोवन दवरलेल्यो आनी वांगडा तितून कांदो चिरून घातलो 2 कांदे आनी सोय भाजतकीर तितून मसालो घालून वांटून घेतलें आनी हे इंडक्शनार दवरलेलें शिजपाक कुल्ल्यो आनी वांटून घेतकीर आलें घातलेलें वांटपाक, मागीर आलें विसरलेलीं आनी हे पळय हांगा शिजता. आनी मागीर वांटून घेतकीर तितून सोलां वांटपाक घालूना, ही बेश्टी घातलेलीं सोलां आनी मीठ घालून दवरलेलें सोमतें तितून आनी हे शिजतकीर मागीर तितून तो मसालो घातलो आनी बरें शिजोवन घेतलें. आनी सगळ्यां लास्ट मागीर घातली कोथमीर आनी शिजयलें आनी टेस्ट येयल्लो बरो. बरी जाल्ली कुल्ल्यो, सामकी इजी वेन केल्ली, शॉर्टकट मारून. अयांशाक एक दीस स्कूल चुकलें काल म्हणून म्हटलें बेश्टें दवरपा नाका. आनी आयज जाल्यार भुरगीं आयज सुद्दां रडटालीं. हांव अयांच्या पावपाक गेलें तेन्ना 2-3 जाणां भुरगीं रडटालीं, कित्याक आतां खूब व्हडली हॉलिडे जाल्या न्हू तेंची वेकेशन. सो तेंकां आतां मातशें घरा कडलें यूज टू जालें, मागीर स्कुलान वचोन तांकां बरें दिसना. सो अयांशूय म्हाका म्हणटालो, मम्मा आयज वचना हांव म्हणलें नाका नाका चल तूं, एकूच दीस म्हणून सांगलां. आतां हांवें म्हणलें म्हणलें आतां फाल्यां म्हणटलो मम्मा आपूण एकूच दीस वयतलो म्हणून सांगलेलें म्हणटलो. ताका यादी बरी उरता. आनी आतां जाल्यार खुबूच मस्ती करपा लागला आनी राग म्हणून इतलो येता ताका आतां. आनी काल सुद्दां मुर्डेश्वर गेलें, थंय सुद्दां रिक्षेन तो एक सायडीन बसला हे सायडीन आनी भायर तोंड घालून पळयता. हांवें ताका असो धरलो. सो म्हाका सामको हात म्हजो शेवटून असो दुखलेलो आनी वडयलो आनी म्हाका सामको फुगोवन पळोवपा लागलो सामको रागान. सो आतां ताका राग बीन म्हणून कळटा कसो राग काडप तो, आनी फुगोवन दाखयलें म्हणटकीर दिता म्हणून खबर आसा. तो आतां मातसो ताका जाग्यार हाडपाक ट्राय करता हांव. सो मुर्डेश्वर गेलें म्हटल्यार हांवें शॉपिंग अशी कांय करुना, फक्त आमी ते 2-3 स्पॉट गेल्ली न्हू. थंय हांवें पर्स घेतलेली म्हाका बरी कपड्याची, बेस्ट आसा, बरीशी मोबायल पावच कसो आनी ताका पयशे घालपाक बीन तसो. आनी हांवेंच्यान एक गाडी घेतल्या, तो खंय दिश्टी पडटा ताका गाडयो दिश्टी पडटा आनी कांय दिश्टी पडना. आनी राती येवन तो ती ट्रक कसो घेतला, तो रातभर तो ट्रकूच चलयतालो थंय बसोन. आनी कितें घेतलां आनी कांय घेवना. आनी फक्त म्हाजी भाचो आनी भाची जी आसा, म्हाजे मावशेलो नातू आनी मामाल्या नातीक, तांकां तितलेच हांवें कपडे घेतले आनी कोणाक कांय घेवना. आनी अयांशाक एक टी-शर्ट बेश्टें घेतलें नांवाक घेवपा म्हणून. तें म्हाका घेवपाचें नाशिल्लें. तो दुकानकार म्हाका सामको फोर्स करपा लागलो, मॅडम और एक ले लो इसके लिए म्हणटकीर आसूं म्हटलें आनी अयांशाकूय एक टी-शर्ट घेतलें मागीर. हांगा येयलें पळय एकटें, हांगा येयलें पळय पकल. सो गायज फायनली तुमकां दाखयता हांवें कितें कितें हाडलां तें हांगसरल्यान खंय म्हणटा तें मुर्डेश्वरसान. चड कांय हाडूना, म्हाका तितलें अशें लायक जावना. म्हाका अशें ज्वेलरी बिलरी तसलें म्हाका कांय आवडना. फक्त कपडे, सँडल आनी
कपडे एंड सँडल दॅट्स इट, इतलेंच म्हाका लायक. सो आनी पर्स आतां आशिल्लें म्हाजे स्पेरान आसा न्हू जाल्यार हांव कांय घेवपाचे भानगडी पडना. पूण कितें जर म्हाका आवडत जाल्यार त्याच टायमार तें ऑन द स्पॉट घेवन सुट्टा. सो चड कांय हाडूना. ही पळया ही अयांशांची आसा, ही गाडी हाडली हा ट्रक हो सामको फाटी लागलो आनी आसूं म्हणल्यार हांव हरशीं ताका नाका नाका म्हणटालें. म्हाका ते गाडयो बिडयो बेश्ट्यो वेस्ट हे खरें म्हटल्यार हाडप आनी फोडून उडोवप. सो आतां गेल्ली न्हू एक याद म्हणून म्हटलें घेवया चल. तेजें बीन म्हणलें चड वांकडे करपाक नाका. ही हांवें घेतलेली हेका गणपती पळोवपाक गेल्ली न्हू आमी 400 इयर्स ओल्ड गणपती टेम्पल पळोवपाक गेल्ली. थंय ही घेतली ताका. थंय खूब शॉप्स आशिल्ली. थंय पयला आसतलें पर्सी खूब आशिल्ल्यो थंय. सो म्हाका एक अशी हँडी बॅग जाय आशिल्लें जे हांव मोबायल बीन घालून व्हरपाक शकता तशें खंय गेलें म्हणटकीर अशें लायलें गेलें अशें. सो हें पळया हेका हांगा मोबायल पावच आसा असो मोबायल घालपाक मेळटा आनी कपड्याचे फूल क्लॉथ आनी बरो सॉफ्ट स्पॉन्जी मटेरियल आसा. आनी ही पळया अशी चेन आसा हेका हांगा अशी. सो हांगा सुद्दां स्पेस बरो आसा कितें घालतलें जाल्यार. आनी अशी लावपाची मागीर आनी अशी जाली ही तयार पर्स म्हाजी. सो म्हाका ही खूब आवडली. हांव एक्चुअली घेवपाचें आशिल्लें मुर्डेश्वर सुद्दां हांवें पयल्ली एक अशी लावपाची स्लिंग बॅग टायप. पूण मागीर थंय घेवना मागीर परत वचत ना आमी घेवपाक वयतली म्हटल्यार. सो 2 जाली. आनी म्हाका हांवें कांय घेवना आनी लास्ट मुमेंटाक हें खंय घेतलां हें आमी रेल्वे स्टेशनार बसले कडेन टायमपास करप बेश्टें हांव पासयेक गेल्लें थंय. सो म्हाका थंय दिश्टी पडलें. ती मडगांव सुद्दां आसा तसलें कपड्यांची शॉप आसा एक कितें तरी म्हणटा तें म्हाका याद ना. सो थंय हांवें पळय हें अयांशाक जें आसा हें टी शर्ट घेतलें. बरें आसा तशें धुयल्यार सुद्दां तें क्रीप कसलो मटेरियल म्हटलेलें तेणें तो लिक्रा मटेरियल लिक्रा. सो हें घेतलें तेका अयांशाक. आनी हें हो क्यूट सो फ्रॉक. आतां कॉटन कपडे जाय पडटले न्हू आतां गरमेचे दीस येतले थोड्या दिसांनी. सो हो घेतला हांवें मामाल्या चेड्याल्या चेडवाक मामाली नात जी आसा तेका घेतला. अयांशाले जे राखी सिस्टर जी आसा ट्विशा तेका. आनी हें मावशेल्या नातवाक घेतला हो शर्ट क्यूटसो. आनी तेजेर पॅन्ट क्यूटशी. श्रेयंश पयला आसतलो तुमी खंय तरी गेल्ली आमी ओके नवरात्राक गेली तेन्ना येयल्लो आमच्या वांगडा. सो हें तेका घेतल्या. आनी फायनली हो फोटो जो हांव एवरी टायम जेन्ना हांव वयता न्हू दाखयता तुमकां हांव कितले फावटी मुर्डेश्वर गेला तें. आनी म्हाका मुर्डेश्वर खूब लायक कित्याक खबर ना. आनी एक सुद्दां पावट मारतलें हांव मुर्डेश्वर. आतां सद्या न्हू पेंटींग चालू आसा थंय हें जो आसा महादेव तेका तें सगळें हें लायल्याक रॉड बीन लायल्या आनी तें पेंटींग करपा आसा खूब तेजें. आनी हें आसा तेन्ना मागीर जेन्ना पेंटींग जातली पळय तेन्ना आनी एक पावट मारतलें हांव अशी दोनपारची 2 जी 2:15 ट्रेन आसता तिका वचोन मागीर सकाळी फुडें येतली मागीर 9:30 परत ते ट्रेनी. सो हो पळया तो फोटो आमी मारलेलो ट्रायो ट्रीप आमची दाखयता तुमकां सारको. सो पळया अयांश कसो उबो रावता. त्या कॅमेरामॅनान सारकें सांगो सुद्दां ना आमकां कसो येयला तो फोटो. आनी आतां दाखयता तुमकां हांव केन्ना गेल्लें तें हांव मुर्डेश्वर. सगळ्यां पयलीं केन्ना गेल्लें तें दाखयता. आतां म्हाका इयर सारकी याद ना पूण हे फोटो आसा न्हू हे 2019 हे मात सांगपाक शकता हांव कित्याक लग्न जाल्लें आमचें फेब 2019 आनी त्याच वर्सा आमी गेल्लीं मार्चान गेल्लीं आमी मार्चान जेन्ना हें आसा न्हू महाशिवरात्र तेन्ना. सो तेन्नाचो हो फोटो आमी दोगांच गेल्लीं. आनी मागीर नेक्स्ट टायम गेल्लीं आमी 2020 गेल्लीं आमी कोरोनाच्या पयलीं नेक्स्ट इयर शिवरात्रेकूच गेल्लीं. हो पळया फोटो. आनी हो पळया आमच्या वांगडा मावशेली चेडूं येयल्लें तेन्ना तिगात गेल्लीं आमी. आनी आफ्टर कोरोना अयांश जावन 2021 जाला आनी अयांश आशिल्लो 1.5 वर्साचो आसतलो तेन्ना. सो तेन्ना गेल्लीं आमी 2023. हो पळया फोटो. सो आतां म्हाज्यो कितल्यो फावटी जाल्यो
तीन ही चौथी 4th टायम हांव आतां विजीट करता 4th टायम. सो पळोवया आतां केन्ना परत पावता ती. आतां जेन्ना महादेव सगळो रेडी जातलो तेन्ना आनीक पावट मारतलें हांव. आनी जेन्ना फर्स्ट टायम गेल्ली न्हू तेन्ना फोटो काडपाक 60 काय अशी कितें तरी 60 रुपयेशे दिसता म्हाका, 60 आशिल्ले. आनी आतां डायरेक्ट तेणी 100 केले. मागीर पळय 80 सुद्दां. हां ओके 80 रुपीज. हो पळयात कितें बरयलें खबर ना म्हाका, पूण 80 रुपीज आशिल्ले थंय. तेन्ना 2 कॉपी घेतलेली आमी. आनी आतां कितले वाडले पळया, 100 केले तेणी. सो गायज आयचो व्लॉग आवडलो जाल्यार लायक करात आनी चॅनल सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाकात. आनी एक गूड न्यूज दिवपाची आसा तुमकां, ती हांव तुमकां मोस्टली नेक्स्ट नाजाल्यार तेच्या फुडल्या व्हिडिओन दितलें. आनी जर कोणी नवी आसा चॅनलाचेर जाल्यार चॅनल प्लीज सबस्क्रायब करात. मेळुया नेक्स्ट व्लॉगान.